आमच्या मळाले आता इथून भरपूर नुस्तें आसलें. लोक येता हांगासर नुस्तें मारता, हे नेपाळी पयले आसा ते मारता व्हरता. काल पासून नुस्तें मारलां. आयज पळय जाल्यार सगळ्यांक आतां नुस्तें मेल्लें आसा. व्हडलीं व्हडलीं काळुंदरां मेल्लीं आसा, बरें बरें नुस्तें केरी मेल्ल्यो आसा. त्यो कश्यो मेल्यो तें कांयच कळना. कोणें तरी कितें सोडलां आसतलें न्हू, त्या शिवाय काही मरूंक शकना. ते कशें मेळटा आतां हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान येवन ते पळय चॅक करपाक जाय. कशें मेलें बाबा, कित्याक लागून जालें तें हें कळपाक जाय न्हू. पहिला डिपार्टमेंट येऊन चेक करू गेले कोणें कांयच करूंक ना. जे केन्ना मेला नुस्तें हे आयज सकाळीं मेला. राती पासून तेंच्या भुरग्याने आपल्या हांगासर सगळे नेपाळी पळय रावता पळय तेंच्यान नुस्तें मारून काल मेला पागेर मारून. आमी तेका पळयलां सुद्दां, काल सुद्दां आमी पळयलां तें नुस्तें मेलां तें. अशें हेजे पयलीं घडलेले, हेच्या पयलीं केन्ना घडोंक ना, हे फर्स्ट टायम मेला. पोरूय घडलेले अशें आयकूंक ते पोरून घडलेले पण आतां ह्या वर्साक कांय जावंक ना. येता. पूण पोरूय अशेंच घडलेले जाल्यार तेन्ना कितें तरी कोणी एक्शन कितें सोडलां कांय जावंक ना. कोणाक पडलेलेच ना. कोणाक पडना. तुमकां दिसता मुद्दम हांकां मारून उडयलें नुस्त्याक? ते कांयच समजूंक ना कशें कळटलें. नुस्तें हांव कितें म्हणटा, नुस्तें बरें नुस्तें तें हें हांगासून उदक भायर वयता परत तें भितर येता. स्विच गेट आहा थंय, थंयसून नुस्तें येता भायर वयता मग मानशेन वयता. आतां हें उदक समज आतां समज कितें जालां आनी हें समज मानशेन गेलें मागीर कितें जावपाचें. भायर समज गेलें तें नुस्तें व्हरतलें न्हू. घाण पडलें सगळें पळय हांगा आतां. कितें तुमी डिपार्टमेंट कॉल बी केला तुम्हाला? आमी कोणाक काय करूं ना कित्याक आमकां आतां कळ्ळें पण आमी पळोवया आपलें कितें जालें तें पळोवया. काडून पळयता जाल्यार नुस्तें फडफडटा. काळुंदर येदी व्हडली काळुंदर आसा. हांगा लोकांक काळुंदर मेळटा खावपाक जाल्यार पळय हांव मरून उडय लोकांक मारून उडय. कोणें म्हणलें तें खबर ना. कितें पूण जालां हें ही गॅरंटी. तुमचें बेश्टेका नुस्तें मरूंक शकना न्हू. नुस्तें कशें मरतलें बेश्टें. नांव म्हाजें नांव दत्ता पालेकर. हे तळ्याक लागून आमी भरपूर त्रास काडले मोंदर परिकर आसतना. हे तळ्याक लागून लोकांनी खूब हें केलें म्हणजे त्रास केले सुद्दां आमकां भरपूर. आमी हें कित्याक केलें की आतां पळय लोकांचें सगळें वयले दोंगरा वयलें उदक हांगा येता. बुडटाले आमी सदां वर्सां वर्स बुडटाले. ह्या तळ्याक लागून आमी साल्वार जाले. आतां ते बाबूजान ते व्हरून ते व्हडलो पंप बसयल्या तो व्हडलो उपकार म्हणपाचो, नाल्यार आमी आनी बुडपाचें. पूण हें नुस्तें तें कितें करपाक जाय न्हू. तें कोणूच काय करपाक तयार ना. तुमी कोणाक सांगला? आमी सदां कोणाक आतांच कळ्ळां आमकां. आमी आतां येवन पळयलें आतां कोणाक सांगतलो. आतां फिशरी डिपार्टमेंट येवन तेन्ना चॅक करपाक जाय न्हू तें बाबा कशें मेलें कितें मेलें. सॅम्पल कलेक्ट करून हय तें चॅक करपाक जाय. सॅम्पल काडल्या शिवाय काय कळचें ना न्हू तें. तें काडून मारपाक जाय, पळोवपाक जाय कशें कितें जालें तें.